तुमकां एक सादो हांव सिंपल एक इन्सिडंट सांगता तेजेर. ज्या टायमार टेम्पो आशिल्ले आमचे कडेन जे हांगासर बिचोले मायनीचे हेचे, त्या टायमार टेम्पोचे थंयसून माध्यमांसून आमी जी क्रिमेटोरियम आमकां धबधब्यार नासली, आनी ती क्रिमेटोरियम हें करपा खातीर रमेश सरदेसाय यांची मालकीची जमीन आसली पळय ती आमी तांकां टेम्पो एक्वायर करपाक लायली. तेंच्यांनी टोटल जागा एक्वायर केली तेचे हेचेर, आनी एक्वायर केल्या उपरांत मागीर हेंच्यांनी सेजान टेक ओवर केली ती जागा कंपनी. सेजान टेक ओवर केल्या उपरांत सेजा कडेन जेन्ना प्रपोजल दिलो पळय, सेजान आमकां थंय क्रिमेटोरियम बांदूनय दिली तेजेर, आनी बांदून दिली 2010 दिली बांदून. आनी आतां 14-15 वर्सां जालीं आमी ती युटिलायज जाता थंयसर. आनी जेन्ना आतां आमकां नोटिशेक अशें येयलें की थोडे तितून रिनोवेशन जावपाक जाय. प्रपोजल हांवें सेजा वेदांता कंपनी कडेन दिलें 2024 दिलें तेजेर. आनी ताच्या उपरांत तेंच्यांनी आमकां कितें जालें, आमी थंयसर ती तुमकां बांदून दिवपाक शकना म्हणून सांगलें तेणी पयलीं म्हाका तेजेर. जर बांदून दिवपाक शकना सद्याचेर जाल्यार CSR फंड जो आसा पळय तो आमचेच प्रॉपर्टीक आमी इन्वेस्ट करूंक शकना हो रिजन तेंच्यांनी दिलें हेजेर. नोट करा, CSR फंड जो आहा पळय तो आमचेच प्रॉपर्टीचेर आमी इन्वेस्ट करपाक शकना. त्या टायमार ताका तुमी जर इन्वेस्ट करपाक शकना जाल्यार ती प्रॉपर्टी आहा पळय ती क्रिमेटोरियम टोटल आमकां बिचोले म्युनिसिपालिटीक हँड ओवर करा, जेणे करून आमी तेका मेनटेन करता आनी आमी जें कितें आसा पळय तें सगळें आमी करून दिता. जेन्ना अशें जेन्ना प्रपोजल केलें तांकां हँड ओवर करपाक, मागीर त्या टायमारूय म्हाका कितें सांगलें तेंच्यांनी हँड ओवर आमी करपाक शकना तेजे हेचेर. हँड ओवर करपाक शकना जाल्यार तुमी ती क्रिमेटोरियम आमकां रिनोवेट करून दिवपाक जाय म्हणून तेजेर. मागीर तेंच्यांनी हांवें सिटींग घेतल्या उपरांत थंयसर तेंच्यांनी हांवें कितें कितें जाय तें तुका आमकां बरोवन दी, आनी त्या प्रमाणे बरोवन दिल्या उपरांत ताच्या उपरांत मागीर तेंच्यांनी तें आतां काम स्टार्ट केलां तेजी क्रिमेटोरियम मेनटेन हें करपाची, रिनोवेट करपाची. म्हणजे सांगपाचें इतलें हेचेर उद्दिश्ट हेचेर की जें काम तेंचे कडेन जाता पळय तें कामाकूच डिले करप हेचेर, आनी मागीर स्ट्रगल करून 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 मागीर तेंचे कडसून तें काम करून घेवप जाता. जेन्ना अशी परिस्थिती जाली, स्वता ट्रक ओनर एसोसिएशन आमी डिसिजन घेतलें की ते जो पर्यंत तो रोड क्लियर करिना तो पर्यंत आमी आमचें ट्रान्सपोर्टेशन करचें ना म्हणून. हे पद्दतीन आयज कंपनीचो कितें आहा, वचत त्या टायमार तेंचे कडसून कितें जाता की आमी जो जें काम जें करपाक जाय पळय त्या कामाचेर सगळेच कडेन तेंचे म्हणटा ती हें आसा की रिस्ट्रिक्शनां हाडटात, ते स्वताच्यान रिस्ट्रिक्शनां हाडटात. हें काम मातशें कमी हितून करप, तें काम आनीक कमी हितून करप. म्हणजे इन्वेस्टमेंट करपाचो जो आसा पळय भाग आसा पळय तो ही कंपनी हांगासर ही करिना तेका लागून लोकांक म्हणटा ते खुबशे त्रास जाता तेजे. ते त्रास जावचे न्ही आनी म्हणून तेका आमचो मयेकर सचिन मयेकर म्हणून तेंच्यांनी आमकां एक रिप्रेजेंटेशन दिल्लें, आनी बेज ऑन रिप्रेजेंटेशनाचे हेचेर वचून आमी आयची ही मिटींग आपयली. ताच्या भायर जो कंपनी कडसून एक बाबा पब्लीक इंट्रस्टा खातीर जी आमी तेंचे कडेन कामां दिता पळय ती कामाचो म्हणटा तो आमकां थंय रिस्पॉन्स व्हडलोसो कांयच मेळना तेजे हेचेर. जेणे करून आतां हांवें सांगलें पळय गेल्या वर्सा हांवें तांकां लेटर दिल्लें ज्यो पोरू अशें जालें, इतलें वादळी वारें जालें, ज्यो पब्लीक रोडाचे सायडीक जी झाडां आसा पळय ती पडपाक लागली, आनी ताका लागून जी आमची थोडी इंटरनल एरिया आसा पळय ते डेंजर थोडी झाडां आसा ती लोकांक तेजो त्रास जातालो, ती झाडां ट्रिमींग करची म्हणून तांकां एक प्रपोजल दिलो. डेप्युटी कलेक्टराकूय प्रपोजल दिलो हेचेर, पूण डेप्युटी कलेक्टरा कडसून त्या टायमार जालें ना थंयसर हांगा बिचोरचे गोवोरमेंटा कडसून. पूण कंपनीक इमिजिएटली प्रपोजल दिलो की तेंच्यांनी आमकां तें काम करून दिवचें आनी रिलीफ दिवचो म्हणून तेजेर. जाल्यार तेच्या पळय इन्स्पेक्शन जालें, सगळें जालें, सगळ्यांनी करता करता म्हणून सांगलें, आनी आयज दुसरो पावस पडलो तरी जाल्यार तेंचें आजून काम करपाक हें जायना. पूण ते फक्त कितें म्हणटा तेजेर तेंची जबाबदारी ते म्हणटा की जो मायनींग सेंट्रल गोवोरमेंटाच्या हेच्या रुल्सा प्रमाणे जो मायनींग एक्टिविटीजांचो 10% जो फंड इनकम कितें मेळटा भितरसून तेजेर तो आहा तो डिस्ट्रिक्ट मिनरल फावंडेशनाक थंय फंड आमी दितात. तांकां फंड दिलो म्हणटना आमी भितून कांयच करूंक शकना म्हणटा तो गोवोरमेंटान युटिलायज करप थंयसर तेजें. एक हें अशें सांगल्या उपरांत तेंचें अशें जाता की आमी फंड दिता थंय, आमी हांगा कित्याक फंडांनी यूज करूं, खंयचो खंयचो यूज करपाचो. म्हणजे आमची जबाबदारी फंड दिलो म्हणटनी जबाबदारी सोंपली म्हणटा. तो फंड जो लोकल जे एरिया आसा पळय इफेक्टेड एरिया आसा पळय ते इफेक्टेड एरियेक एकूय पयसो तेचो खर्च जायना ते हेचेर.
ताका लागून हांवूय गव्हर्मेंटा कडेन मागतां की बाबा जो डिस्ट्रिक्ट मिनरल फावंडेशना कडेन जो पयसो येता पळय तसो हेचेर आयज क्रोड्स ऑफ रुपीज पेंडींग आसा तेंचे कडेन पडलेले आसा हेचेर तो म्हणटा ते लोकल एरियेक थंयसर जावं ती लामगांव असो मुळगांव असो गांवकराड असो धबधबा पिळगांव असो हेजे मयें असो त्या लोकांक जो इफेक्टेड जाता पळय त्या लोकांक कडसून तांकां तो फंड थंय युटिलायज जावपाक जाय जेणे करून नाला बांदपाचे आसो थंयसर तेजेर जावं गटर्स बांदपाचे आसो जावं टेलिंग पॉयंट बांदपाक जाय जाल्यार तेजेर जावं बाकीच्यो आनी कितें एक्टिविटीज आसा जेणे करून लोकांक तेजो फायदो जाता पळय अश्यो एक्टिविटीज जर केल्यो जाल्यार लोकांकूय दिसतालें की जावं बाबा मायन स्टार्ट जाली म्हटल्यार आमकां आयज कितें तरी ताचो फायदो जाता म्हणून तेजेर बाकीच्या तेंच्या वर्करांच्या हिशोबान बाबा हेतून कित्याक तो तेंचो मॅनेजमेंटाचो हेचेर आसा पूण ह्यो ज्यो गरजेच्यो वस्तू आसा पळय गरजेचीं कामां आसा पळय थोडी बारीक बारीक ती तेंच्यांनी करपाक जाय. तुम्ही पळयतात GNH. Ready for an upgrade? At Counter Honda, we've got an exciting deal for you. Counter Honda brings you an unbeatable offer. Exchange your old two-wheeler and get up to rupees 2,000 bonus on the purchase of your brand new Honda two-wheeler. That's right. It's time to say goodbye to your old ride and experience the smooth performance, reliability, and advanced features of Honda's latest models. No hassle, no stress. Just bring in your old two-wheeler, get your bonus, and ride home on a brand new Honda. But remember, this amazing offer is valid only till 31st May 2025. So don't wait. Hurry to Counter Honda showroom today and make the switch to a brand new ride with rupees 2,000 in your pocket. Counter Honda, where great offers meet great rides. Counter Honda, your ride begins here.